युतीन आसता तुम्ही म्हणता हांव इतलेंच सांगता, फोंडा ऑफिस जें ओपन जालां तें माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या अंडर ऑफिस ओपन जालां. हें ऑफिस आमी स्पेशली थंय ओपन करपाचें. आमची 4 ऑफिसां आसा. तातूंत एक कंपनीचें 5वें ऑफिस आसा आनी एक संघाचें आमचें ऑफिस आसा. हे सगळें काम जें चल्लां तें कितलेशेच वर्सां पयलीं जालां. 1995 2 ऑफिसां आमची 1972 चालू जाल्लीं व्हडलो भाव आसतना. आनी 2 ऑफिसां हांव जेन्ना 77 म्हजो बिझनस आयलो थंय चालू जालें. त्या नंतर दिपकान एक खडपाबानात चालू केलें. हेचेर तुमी अश्यो गोश्टी विचारूं शकना. फोंडा हें आमचें मायगर, आमचो बिझनस हें, आमची सगळीं बिझनस ऑफिसां फोंड्यांत आशिल्लीं. फोंड्यां आमी 7 फोंड्यां बसताले ते 12 पर्यंत फोंड्या आसताले आनी मागीर आमी घरा वताले. पयलींच्यो गोश्टी सांगता. न्यू ऑफिस जो जाला मीन्स पॉलिटिकल रिगार्डिंग काय नासलें अजून पसून पॉलिटिकल ना. माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे मनीस थंय बसता. तातूंत केन्नाय म्हाका आपयलो की हांव बसता. फुडें जावंक शकता. आतां हेचेर आमी उलोवन कांय फायदो ना. ना अलायन्सान आसतना मडकयच्यान तुमी फोंड्या, मागीर शिरोड्या तुमचो काम आहा, तुमचो मांद्रेचो पेडण्यान एलायन्सा काम करप ना. ना म्हणटा एलायन्स आसतना काम करप ना. पेडणेय काम चालू आसा आमचें. मांद्रे काम करता, तेयी मांद्रे काम करता. तांचे कितले स्टेटमेंट मांद्रे येता. आमचो आमदार आसतना तांचे स्टेटमेंट येता. तांकां तुमी कांयच विचारना. तुमी विचारपाक जाय. आमी विचारले स्टेटमेंट केला तशें आमचे ज्या कडेन आमचे जे मतदारसंघ आसा, ज्या कडेन आमच्यो कमिटी आसा थंय थंय आमकां वचपाकूच जाय. आमची पेडणे कमिटी स्ट्रॉंग आसा सारकी. आनी पेडणे आमकां जर गेले ना जाल्यार अर्थ कितें उरलो. काल सोपटेन मये आमची स्ट्रॉंग कमिटी आसा. मये जर आमी गेले ना जाल्यार अर्थ कितें उरलो. आमची इवन थिवी आमची कमिटी आसा. कितें म्हापश्या आमची स्ट्रॉंग कमिटी आसा. आमचे 4,500 मतां काडले आमच्या उमेदवारान म्हापश्या. तशें कांय ना. आमचे ताचोच फायदो युतीक जाता न्हू. युतीक जो जावपाचो फायदो जो आसा तोच जाता. युती केन्ना म्हणटा असो जो 4,500 5,000 मतां जेन्ना आमचे ट्रान्सफर जाता त्या युतीच्या हितून तेन्ना ताजो फायदो दुसऱ्या पक्षांक जाता.